काणकोण तालुक्यातल्या लोकांच्या दीर्घकाळाच्या मागणीचो विचार करून शेनवारा काणकोणान टपाल कार्यालयाच्या खासा कोकण रेल्वेच्या आरक्षणाची सोय तयार केल्या। कोकण रेल्वेचे हे 12वे केंद्र जाल्यार दक्षिण गोंयांतले हे 4थे केंद्र आसा। या सुवाळ्याक दक्षिण गोंयचे खासदार नरेंद्र सावयकार आनी हेर मानेस्तार हजर आशिल्ले। RDX को ब्युरो रिपोर्ट। आज हांगासर काणकोणकारांची खूप वर्सांपासूनची मागणी आशिल्ली रेल्वे तिकेट बूक करपा खातीर तांकां काणकोणकारांक सगळ्या मडगांव वचचें पडटालें नाल्यार तांकां हांगासरल्यान कारवारी वचचें पडटालें आनी खूब फावटी तिकेट मेळटाली तशी ना आनी ताका लागून फाटलीं 3 वर्सां जालीं खरें म्हणजे हो प्रयत्न आमचो चालू आशिल्लो आनी कांयच आमचे रेल्वे मिनिस्टर सुरेश प्रभू तशेंच पोस्टल डिपार्टमेंटाचे सगळे हांगासरले ऑफिसर्स जे आसात तांचे सगळ्यांचे हांव आभार मानता की त्यांनी सगळ्यांनी हो सपोर्ट केलो। कोकण रेल्वेचे आमच्या स्टाफ हांगासर ऑफिसर्स आसात, पोस्ट ऑफिसाचे ऑफिसर्स आसात की जांकां लागून खरें म्हणजे गजाल घडपाक पावली आनी आज काणकोणकारांक हांगासरल्यान ट्रेन वता पूण रेल्वे बुकींग सेंटर नाशिल्लें त्या रेल्वे बुकींग सेंटर ताका लागून तांकां मेळपाक पावलें। म्हाका एक बरी गजाल हांगासर घडटाय तेचे उमेद जाता। कसली खंयची तिकेट मेळटली हांगासरल्यान ऑल इंडिया खंय वचपा खातीर ही खरें म्हणजे तिकेट मेळटली। हांगासरल्यान तात्काळ रिजर्वेशन जावपाक शकतलें। सो काणकोणकार हांगासरल्यान ह्या देशांत खंय जर रेल्वेन वचपाक जाय जाल्यार तेची तिकेट हांगासरल्यान जावपाक शकता।